मासन बाबा तूं हें काजर कर. जावं म्हणल्यार आयकना. म्हाका जाय काजर जाय तेगे संवसार केलो तेणें. आजून म्हणटा राव mummy. What do you think mama wants from you? Get married. Hello friends, welcome back to Signature Turned Autograph. I am Aaron Dias, founder and CEO of Signature Turned Autograph, MC by hobby and student by profession. So let's start with today's video. Signature Turned Autograph Valentine's Day different तरेन मनयता. सो फूल फेब्रुवारी तुमकां हांव एक एक मोगाची काणी सांगतलो. आयज काणी सांगपाचो आसा ती माय भुरग्याची काणी. सकाळचें हांव उठचे पयलीं तूं उठ्ठा, हांव न्हिदल्या उपरांत तूं न्हिदता, च्याव जेवण सगळें तूं तयार करता, पूण एक दीस पासून हात पांय दुखता म्हूण तूं सांगना. When we used to go to school, no, we used to have one uniform. एक uniform आसतालें. So she used to come, we used to come from school, ती धुयताली रातीन, no matter how late it Late is. it is. धुयताली रातीन आनी मागीर सुकूंक घालताली. That struggle, no, made late night washing, you know, was that I've seen. 9 म्हयने पोटान तुका सोतायले, भुरगेपणार दोर दोर म्हूण तुजे हात दुखयले, म्हाज्या मोस्तेपणांनी गोर माथ्यार घेतलें, पूण एक दीस पासून तुवें तुज्या मोगान उणेपण ना दाखयलें. हांव हांव सपोज मारगांव गेलें न्ही दोगूय, आतां तेमकां सायकल आहली, हांव मारगांव गेलें, पयलीं सायकली कलर ग्रीन आहलो. मार्गांसून येता म्हणल्यार मारगांवसून येतलें तें उज्या हांगा सायकल तो पेंट काड दुसरें पेंट मारलो. मागता तें दिलें, मागता तें दिवपाक जायना आसलें, पूण तुवें आपलें भांगर विकलें. केन्नाच आयकोंक ना तुवें ना म्हणलेलें. I never expected this, okay, but then she got me a shoe pair, which I really liked. She got from Bangalore. I didn't have any clue. It was from John Player, I guess. Yes, John Player or Mochi somewhere. And then when I really figured out the price of that shoe, it was very expensive, and I was shocked to know the price. And like, That she bought. Yeah, she bought. And तूं शांत आनी मोगाळ स्वभावाची, पूण तुज्या भुरग्याक कोणें कितें म्हणल्यार तूं ना कोणाक आयकोपाची. So once there was a python. Okay. Python had come. Like त्या घरा आसता. Then आमगे त्या कुकडां आसली, hens, no. Okay. So we had that. So python खावपाक येयलो. हय, रातीन येयलो and it was somewhere around 2 o'clock or something. 2 o'clock, 1:30 something, midnight. कितें जायत म्हूण रातीन दोना म्हूण चलोन थिंगा तेका Alone. पळय येयला 2 o'clock Alone. midnight alone. Imagine. Just आमकां कितें जायत म्हणटा snake बीन something happens, like that kind of risk she has taken. रातीन वचून. तुजें रीण केन्नाच फारीक करूंक जावचें ना, तुजें साक्रिफीस मेजूंक जावचें ना. सगलो संवसार जाता, काम कशें चलता, माय तूं एकलीच इसात्ता जेलो की ना. तुजी मॅसेज मायांक, दुसऱ्या आवयांक कितें आसतली? भुरग्यांक स्वताच एक फ्रेंड अशें फ्रेंडा भाशेन वागचें. कितें प्रॉब्लेम आसता कितें आसता एक फ्रेंड जाल्ल्या भाशेन आपलें हें करूं नजो तें करूं नजो, अंडरस्टँड जावचें पयलीं भुरग्यांक घरांकूच आनी जाता तितलें मदीं. हो व्हॅलेंटायन्स डे आपल्या मोग्याक एक गुलाब दिताना मायकूय एक गुलाब दी. Do you know anyone who has worked hard to achieve success, or who is working for the betterment of society? Or do you have any love story to share like Nitesh Prajapat and Dimple Palmer? Or would you like to say thank you to your closed ones for all their efforts? Then you're free to contact us. You can also check out my other videos like the story of Dominic D'Souza, first Goan HIV patient, Dr. Pramod Sawant, Karit Same of Goa, and so on. तें आहा पळय तो कितें तेगे कश्ट त्रास दुखयला म्हाजे पासून तें कांय न्ही सोंसलें. सोंसलें, कांय न्ही करूं. तो व्हड सॅक्रिफायस म्हाका आनी म्हाका चड व्हड सॅक्रिफायस. हांव नको सर तें करेक्ट काय कितें. What do you think mama wants from you? Get married. Correct answer. Obviously, no, I am getting taunts every day. म्हणजे चाव जेवण आनी हें बराबर. This dose is there always.